नॅशनल हायवेचो आज मुख्य हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे घेतिल्लो रिव्ह्यू घेतिल्लो. आमी मागणी केल्ली की कित्याक देर आर लॉट ऑफ इश्यूज वीच नीड टू बी हँडल्ड. कित्याक एक वाटेन आमचे ओन रेजिडेंट जे आसात तांचे मुवमेंट प्लस हेवी ट्रॅफिक पयर तांणी डायवर्जन प्लॅन काडपाक घेतलो. सो क्लॅरिटी हॅज टू बी देर एंड इश्यूज एंड कन्सर्न्स वीच वी हॅव शेअर्ड. बाबा आमचो सर्वीस रोड आसा पेंदी फ्रांकान तो कसो रिटेन करप, ट्रॅफिक मोबिलिटी कशी आसतली, भुरग्यांचे स्कुलांतल्यान वता आसतना मागीर तांकां कितें जातलें, जाणटे भोंवतात, ऑफिस गोवत असतात. सो ट्रॅफिक डायवर्जन प्लॅन करतात तुमी फेज 1 फेज 2 कशें करतले. सो इन डिटेल दे हॅव गिवन अ प्रेझेंटेशन. आमी आमचे सजेशन्स आनी इनपूट दिल्ले आसा किपींग इन मायंड वॉट इज रिक्वायर्ड. पंचायत ऑफ सुकूर आनी सम मेंबर्स ऑफ पेंदी फ्रांक वर देर हू वर देर टू अंडरस्टँड द कन्सर्न्स सरपंच आनी ताजेर तोडगो काडपाक खंय क्लॅरिटी जाय कितें आसा तें आमी दिल्ली आसा. सजेशन्स कितें आसा ती इनपूट दिल्ले आसा एंड वी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर इज एन्श्युरिंग दॅट दोज थिंग्स आर बींग डन अप. ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आनी हांणी सीएमान म्हाका असं नीडफूल इन्स्ट्रक्शन दिल्या सो दॅट हेवी व्हेकल्स फर्स्ट हॅव टू बी डायवर्टेड. हेवी व्हेकल्स कन्ज्यूम अ लॉट ऑफ दीस पर्टिक्युलर हायवे आनी ते कमी केल्यारूच आमकां बाकी कडेन मुवमेंट स्मूथ जातलो. धाकट्यो गाडयो स्कूटरवाले बाकीचे आनी आमचे ती डायवर्जन प्लॅन इमिजिएटली केलो जाल्यार हे प्लस एडिशनल रोड्स वीच आर रिक्वायर्ड or what infrastructure is required in terms of complementing the traffic has been discussed. So overall I feel if this is आता काम चालू झालंय 2 वर्षा भितर त्यांनी सांगला की they will complete the work including the whole flyover. आतापर्यंत त्यांचा रेकॉर्ड पहिला दिसता की they have been doing within the time frame. Time will tell, but I think mobility घेतली जाल्यार फास्ट स्पीड करून 24/7 म्हणतात ते स्ट्रेच त्यांनी सोपयले आणि 4 भागांत ते स्ट्रेच घेतिल्ले आसा. सो ते एक स्ट्रेच सोपयलो जाल्यार म्हाका दिसता कामां बेगीन जातली. तो फाटल्या फावट खंयसून खंय रस्तो वाटान जो डायवर्जन आसा ते खंयसून वयतले त्यांनी आता दे विल गिव अस द फायनल प्लॅन. सो एसपी ट्रॅफिक पीसी अँड रिलेटेड एजन्सीज आर सिटींग. सो आय थिंक यू कॅन कन्फर्म विथ दॅट. बट पयलो फेज 1 म्हणटा तो तांणी सांगोडला तेवटेतलो घेतला सकयल्लो आनी येवटेतलो घेतला आमच्या 3 बिल्डींग मॅजेस्टीक ती एरिया घेतल्या. सो हे दोन्ही सोपयले एंड मागीर ते मदलो एरिया घेवंक सोदता. सो दोन्ही एंडाचें काम ते एसनी चालू करतले विथ प्रॉपर प्लॅनिंग. सर ट्रॅफिक फाटल्यानी मदीं हेवी ट्रॅफिक डायवर्ट करून पळयली तेजे कितें स्टेटस दिली ना तो टेस्टिंग करतले ते. दे विल टेस्ट द ट्रॅफिक, दे विल सी वॉट इट इज. दे हॅव टू अंडरस्टँड पीक एंड नॉन पीक आवर्स. Porvorim highway is not only about our people of Porvorim, it is about the entire traffic of the north travelling into Panjim. मोपाची एअरपोर्ट ट्रॅफिक जावं बॉम्बेच्यान जावं जाल्यार आमचे हांगाचे डिफरंट एरियाचे लोक येतात, कामाक येतात, प्लस बाकीचे आनी टुरिझम सिजना वेळार आनीकूय त्रास जाता. सो मिनिमल इश्यूज जावन मॅक्झिमम आउटपूट घेवन बेगीन करप हेच विचार आमी मुख्यमंत्री कडेन मांडिल्ले आसा आनी मुख्यमंत्र्यान नीडफूल डायरेक्शन्सूय दिल्या. I think as I thanks Chief Minister for having given the needful directions. It is important to see that the contractors abide by that. न्यू रोड करपाक आसा खंय लँड एक्वायर केला अशें आयकूं येता. 2 रस्ते घेतले आमी. एक आमी हांगाच्यान घेतला ओडीपी रस्तो काय कितें म्हणटा तो आमच्या वर आहे बेकर स्ट्रीटा कडल्यान कमिंग डावन टू ग्रीन हिल. दुसरो रोड आमी हांगाच्यान घेतला होली फॅमिली कडल्यान टचिंग कदंबा रोड वाया देवश्री. सो ती 500 सुमार फ्लॅट थंय आसा. सो आय थिंक आवर इंटरनल मोबिलिटी शुड नॉट हॅम्पर टू कम ऑन आउटसायड. डायरेक्ट ना कशें दिसना ना वायडनिंग आनी हें घेतिल्लें आसा. As of now, what they have shown minimal, 1 or 2 structures only. The rest of it won't have any problems, is what they have conveyed. And we will ensure that minimum disturbance in the area. Certain people who have gone to Supreme Court in the past and have gone with consent terms, that already issue is sorted within them. Rest of the things which come, if issues come, then we will handle it case to case. So there is a school, one school is there, it will get impact due to that highway. The school is there. No, school impact also. It's not only school, but individual पळोवंक शकना आमी. We have to check about the overall mobility. So internal roads open कर, बाकीचे एरियाज ओपन कर, हे सगळ्यो गजाली आमी हाजेर ऑलरेडी भर दिल्लो आसा. थोड्यो आमी गजाली फास्ट एक्सपेडायट करपाक लायिल्ले आसा, जातूंतल्यान वी वील बी एबल टू स्पीड अप द वर्क.